गोल्डन जुबली प्रोजेक्ट आज आमी हांगा इन्स्पेक्शन आयिल्ले आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बी आसा तेन्ना हो जो प्रोजेक्ट आसा आमचे सर्गेस आमदार रवी नाईक सराचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो तेन्ना तेंच्यांनी पुढाकार घेवन हो प्रोजेक्टाची सुरवात केल्ली पाया बर्डे बी करून तेन्ना आज ह्या प्रोजेक्टाची एक 10% काम उरलां एक 10% सुमार आमी काम तुमी बी पयला आसतना आमी सगळ्याक फिरून आयल्या ग्रावंड फ्लोर टू थर्ड फ्लोर सुद्दां आमी सगळ्या भोंवून आयले तेन्ना आमकां कळ्ळें की आनी कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की 10% आमचें काम उरलां तें बीन आमी बेगिना बेगीन म्हणजे एक एप्रील असो टार्गेट तेणी आमकां दिला की एप्रील लास्ट वीक म्हटल्यार एक इनोग्रेशन जावपाचे चान्सीस आसा म्हणून बाकीचे कनेक्शन बीन जाले हय फायराची बी जाल्लें आसा इलेक्ट्रिसिटी जालें न्ही इलेक्ट्रिसिटी कन्सिडर जाला आनी फायराचें बीन सगळें इन्स्टॉलेशन जालां तेंचें आनी मुखार करपाचें सो हॉलाक कितें हां ते आमी सगळे कावन्सिलर आतां मिटींग आसतली मिटिंगेक आमी सगळे कावन्सिलर बसून उलोवन मागीर ते मुखार मिटिंगेक थरयतले कितलो खर्च येयलो ह्या प्रोजेक्टाक 3.5 कोटीचे जी सुद्दां 3.5 कोटीचे जी सुद्दां आमकां एक हे दिलां म्हणजे अप्रुवल आयिल्लें आसा हे प्रोजेक्टाक आनी बॅलन्स काम थोडें उरलां एक 90 लॅक्साचें तें जालें की मागीर आमचें कामूय बीन फिनिशींग हितून येतलें एप्रील पर्यंत जातलें एप्रील लास्ट वीक म्हटल्यार कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलें की एप्रील लास्ट वीक आमकां तें इनोग्रेशन करपाचें जातलें म्हणून चड आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री फाटीं आयिल्ले तेन्ना आमी तेंच्या कडेन ही समस्या आमची सांगून घेतली तेन्ना तेंच्यांनी एक फुडाकार घेवन बेगीन करुया म्हणून सांगलां आनी UD मिनिस्टराचें बी आमकां बरें सहकार्य मेळटा ह्या प्रोजेक्टाक तेन्ना बेगिना बेगीन जातलो